तुमचे मेंबर्स कितके जावना? मेंबर एक आसतलो आमी एक सद्याक 80-90 जाण तरी आसतले, पूण कशें आहा सगळे कडेन सगळें पावना, सो सगळें म्हणटा ना तुमी अशें सांगता प्रॅक्टिकली तुमी दिसना, पूण सगळ्यांक कामां आसता कितें आसता, बट जेन्ना शिवजयंती तेन्ना येवन तुमी पळोवपाक शकता, तेन्ना खूब बरें दिसता आनी तेन्ना उमेदूय आसता, उमेदीन सगळे भुरगे येता. सो तुमच्या ग्रुपान खुबशीं चेडवांय आहा, जेन्ना बाकीची तुमी पर्फॉर्म करता पळय जेन्ना चेडवां पळयता आनी तेंकांय दिसता की तुमच्या ग्रुपान येवचे, तेजो क्रायटेरिया कितें आहा तुमचो? तशें कांय ना, आमकां कशें आमकां तुगेली एक उमेद दी, जेन्ना आमी वाजयता तेन्ना तुज्या मनान एक उमेद हें जाता, बालता म्हणल्यार म्हणटा तें खबर ना, पूण हें जाता, पूण तेन्ना मागीर कितें करता आमकां कॉल येता आमी तुमी येवं आमी केन्नाच ना म्हणटा, आमकां जाय आमचो ग्रूप वाडलेलो, सो तेका लागून आमी केन्नाच ना म्हणना. सो जेन्ना ते जॉयन जाता तुमी तेंकां ट्रेन करता? हय ट्रेन करता. तूं कसो येयलो हितून? हांव म्हणलें आमी स्टार्टिंगच्यानूच आसा, म्हणल्यार कशें आहा पयलूच हें पुणेर बी म्हणलें आमकां सामकें अशें आयकलें म्हणल्यार खंय नाचपाक लागतलें कितें जाता, मागीर एक दीस अशें आलें कोणें तरी आयको येयलो खंयच्यान आयको येयलें मडकय स्टार्ट करता म्हणून, तेन्नाच्यान उमेद येयली आ मडकय स्टार्ट जाता आमी आमचो एक आतां ग्रूप आसतलो अशें दिसलें आमकां. मागीर जालें गेले कंप्लीट केलें म्हणल्यार पयलें सगळें, तेन्नाच्यान अशें दिसलें की आ चल आमी म्हणल्यार तें हितूचें आसा आमच्या रक्तान आसा तें आमी वाजोवपाक शकता. बघ तुजें नांव कितें? म्हाजें नांव मयूर गावडे आनी हांव ढोल वाजयता. तूंय ढोल वाजयता, तूं कशें ह्या ग्रुपान पावलें तें सांगता? म्हाजें नांव जानवी नायक, मेन म्हणल्यार हांवें एक दोन तरी कॉलेजान जॉयन जाल्लें, सो तेंचो हांवें पर्फोमन्स पळयलें माड्डोळाचो तेंचो, सो हांवें म्हाका उमेद येयली तेंचो पळोवन, सो हांवें एक म्हज्या फ्रेंडाक सांगलें की म्हाका जॉयन जावपाक जाय, ताणें म्हाका सांगलें तूं एनी टायम येवपाक शकता, सो हांव गेलें लायक सांगलें हांव गेलें, सो म्हाका ट्रेनींग दिली, सो हांव जॉयन जालें एक कॉलेजान, सो हें आसा. आतां तूं तेंच्या वांगडा जॉयन जावन दुसऱ्या दुसऱ्या प्लेसीचेर वचून पर्फॉर्म करता, सो तुका कशें दिसता आतां? पॉझिटिव्ह मेळटा वचपाक आनी उमेदी आसता की वचून तें पर्फॉर्म करपाचें, बरें दिसता कितें पर्फॉर्म करपाक. लोक जेन्ना तुमचे पर्फॉर्मन्स एप्रिशिएट करता सो कशें फील जाता? बरें फील जाता की एक ढोल वाजप चेडवान वाजयलें म्हणटकीर उमेद शी दिसतली सगळ्यांक, सो लोक एप्रिशिएट करता की हो तूं बरें वाजयता, सो ही उमेद दिसता. तूं स्टुडंट ना म्हळ्यार जालें पर्फॉर्म केला. मॅडम तूंय तितून आहा ढोलताच्या पद्दतान, सो कितें सांगचें दिसता त्याच्या टायमार? एक्चुली हांव एक शमेळवादक आनी म्हाका सदांच दिसतालें की खंय तरी म्हाका तासो वाजोवपाक जाय आशिल्लो, सो म्हाका ह्या ग्रुपान ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी तासो वाजोवपाक आनी सगळ्यांनी खूब अशें फुडें सरपा खातीर प्रोत्साहीत केलें, खुबशे जाणांनी अशें शिकयलें आनी फुडें काडलें आनी अशें दिसोनूच येवना की तूं वाजोवपाक शकना अशें कोणाच्याच हितून म्हाका दिसोना, सगळ्यांचे तोंडार म्हाका अशें दिसलें तूं वाजोवपाक शकतलें हांगा, ते हितून हांव फुडें सरलें आनी आतां तसो वाजयता. मॅडम आनीक म्हणल्यार थोडे मुंडा हे चेडवां खातीर न्हू, जेन्ना तुमी पार्टिसिपेट जाल्यार तुमी वाजयता, जेन्ना बाकी चेडवां पळयता तेंकांय दिसता की पार्टिसिपेट जाता, तेंकां मॅसेज जावन तुमकां कितें आसतलो? की म्हाका तेंकां जावन सांगपाक दिसता की चेड्याकूच खंय तरी चेडवां बीन कमी ना, सो तुमी समज कम्पीट करपाक शकता चेड्यान जाल्यार तुमी अवश्य हितून येवन ह्या फिल्डान येवन तुमी ट्राय करपाक शकता, जेन्ना तुमी ट्राय करतली तेन्नाच तुमी तुमचे 100% दिवपाक शकता. मॅडम तुमचें नांव? म्हाजें नांव बिंदिया पोपळे. थँक्यू सो मच.